पयले सुवातेर सगळे आमचे हांगा लिडर आयिल्ले आसा. आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑफ दाबोलीम बाब वसंत नायक ओपी म्हणटा ताका आमी, आमचो वास्कोचो बाब नंददीप राऊत, वास्कोचो लिडर आमचो तो एक्स चेअरपर्सन, मागीर आमचो एक्स कावन्सिलर आनी चेअरमॅन ऑफ ओबीसी काँग्रेसीचो आख्खे गोंयचो बाब नितीन शरद चोपडेकर, आमचो जनरल सेक्रेटरी ऑल द वे फ्रॉम पोंडा आयला आपणाची फूल ब्लॉक टीम घेवन, ताका खूब आभारी देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब राजेश वेरेंकर, आनी वी लूक एट हिम एज अ फ्युचर MLA ऑफ पोंडा. आमची सिनियर मोस्ट दोन महिला, वॉट आय रिकलेक्ट इज रायट फ्रॉम द टायम म्हाका दिसता वेन लेट श्रीमती सुलोचना कटकर प्रेसिडेंट आशिल्ले तेन्नाच्या आमची ताई बाई शांती फ्रॉम मोर्मुगांव, आनी आमची बाई उर्मिला मॅडम फ्रॉम दाबोलीम, आनी आमची महिला ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा. सगळे लिडर आमचो बाब निवनीस आसा, सगळे आयिल्ले, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे पत्रकार भाव सगळ्यांक तुमकां तुमी टायम काडून शॉर्ट नोटिसाचेर आयले म्हण. सो आयज हें ऑफिस ओपन करपाक म्हळ्यार आफ्टर सगळे आमचे फोंडेकार आसा, कित्याक म्हाजे बरोबर म्हाजो ब्लॉक प्रेसिडेंट विलियम आयला. तर फोंडेकाराच्या वतीन कॅप्टन विराटोचें आज अभिनंदन करता की तेणें मोर्मुगांव तालुकाक आज हांगा संपर्क कार्यालय हांगा आज उगडें केलां. आनी संपर्क कार्यालय आसप हें खूब म्हत्वाचें. आतां कॅप्टन म्हणटा पळय तो असो एक मनीस, फाटलें इलेक्शन जें जिखलें कॅप्टनान तें कॅप्टन वर्सीस कॅपिटलिस्ट आशिल्लें. तुमी पळयलां आसतलें, कॅप्टन एक सर्वसामान्य मनीस आनी दुसऱ्या सायडीन कॅपिटलिस्ट. तर ही फायट तेणें जिखली. आनी सदांच तो म्हणटालो प्रचाराच्या टायमार की आपूण एकटो कॅप्टन विराटो पार्लमेंटान वचना, जाल्यार आपूण प्रत्येक गोंयकाराचो आवाज पार्लमेंटान मांडपाक वता तर आपूण एक कॅप्टन विराटो न्ही जाल्यार अख्ख्या गोंयचो आवाज. आनी हे तेणेन आपल्यान जें कितें प्रॉमीस केल्लें, एश्युरन्स दिल्लें तें तेणेन खरें थरयलां. प्रत्येक गोंयचो विशय ल्हान मोठो तेणें पार्लमेंटान मांडपाचो प्रयत्न केला. फोंडेकारांचें आनी कॅप्टन विराटोचें नातें खूब लागचें आसा. आमच्या फोंड्यान खंयचोय जर पक्षाचो कार्यक्रम जालो जाल्यार कॅप्टन हो पयलो येवपी आसता. जर ताका टायम दिलो 11 जाल्यार 11च्या पयलीं पावता आनी कार्यक्रम सोंपोवन सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन उलोवन कनेक्ट करून तो वता. म्हणजे इज द मोस्ट कनेक्टेड पर्सन. आनी आय हॅव सीन की कॅप्टन विराटो जितके आमी आदले MP पळयले तातूंत वी कॅन से दॅट MP विथ अ डिफरन्स. खंय तरी तेज्या मदीं वेगळेपण आसा की MP म्हणटकीर सदांच न्ही एक गॅप सो दिसतालो, मतदार कार्यकर्त्यांक एक गॅप दिसतालो. पुणून कॅप्टन विराटो कडेन प्रत्येक कार्यकर्तो केन्नाय संपर्क साधूंक शकता. म्हाका सुद्दां तो बारीक सुद्दां कितें कसलोय जर फोंड्याचो विशय जालो जाल्यार तो फोन करून विचारपूस करता. तर हांव मागता की कॅप्टनान आपलें कार्य अशेंच करचें. कॅप्टन आज एक आमकां कॅप्टनाच्या रुपान एक बरें काँग्रेसीक नेतृत्व मेळ्ळां आनी हें नेतृत्व फुडें आनी भरारी घेतले अशी आमकां खात्री आसा. परत एकदां कॅप्टनाक ऑल द बेस्ट.